भुरग्यानो, आयज आमी बावलो आनी बावली ही कविता शिकया. ह्या कवितेन भयण आनी भाव हांचें संभाशण दाखयलां. एकमेका वांगडा मोगान ही झगडटात. पळयात हां. आनी आपल्यो सगळ्यो कागाळी आपल्या बापाय कडेन करतात. पयलीं भयण कितें सांगता तें पळोवया. तुमकां बावली आनी बावलो वा बावल्यांचे खेळ आवडटा आसतले न्ही. हांगाय बी तशेंच कितें तरी जालां. पळोवया. पयलीं वाचया. भयण म्हणटा, गोरी धवी ल्हान हालयत रावता मान, सुंदर रुपान बावली हाड रे सान. बावलेक हांव न्हाणयतलें शाबू लावन धवो, साडी धवी न्हेसयतलें पोलको नवो नवो. म्हळ्यार कितें? ती म्हणटा की म्हाका एक गोरी आनी धवी ल्हान अशी एक बावली हाड जी मान हालयत रावतली. पळयात, सुंदर रुपान आसतली. मागीर ते भुरगे म्हणटा, भयण म्हणटा, हांव त्या बावलेक न्हाणयतलें. कशें न्हाणयतलें? शाबू लावन धवो. हो पळय शाबू धवो. तिका साडी धवी न्हेसयतलें आनी पोलको बी नवो नवो घालतलें. म्हणजे पयलींचो आसा, पयलींची साडी आसा ती तिका नाका, पोरणें नाका, तर नवें जाय. तर नवें हांव न्हेसयतलें. आतां तें आयकून भाव कितें म्हणटा, भाव बापायक कितें म्हणटा तें वाचया. भाव म्हणटा, पयर एके बावलेचे तुवें मोडले मगो कान. बावली तिका नाका, म्हाका बॅट जाय रे सान. गेम क्रिकेट खेळची आसा, इश्टा वांगडा म्हाका. बॅटाक लागून पापा म्हाका लज करूं नाका. म्हळ्यार कितें? तर तें म्हणटा, पयर तुवें एके बावलेचे कान मोडले आनी परतून तुका बावली जायी, तर तिका बावली हाडिनाका. तर म्हाका कितें हाड? बॅट हाड. कित्याक? तर म्हाका गेम क्रिकेट खेळपाची आसा. कोणा वांगडा? इश्टा वांगडा. सगळ्या इश्टांक घेवन म्हाका खेळपाचें आसा. आनी जर तुवें बॅट म्हाका हाडलें ना जाल्यार म्हाका लज जातली. म्हणून म्हाका ह्या बॅटाक लागून लज करूं नाका. म्हाका बेगीन बेगीन बॅट हाड. फुडें भयण म्हणटा, पयर ताणें फोडले पापा नवे नवे बॅट. खेळूंक ताका येना, पापा बेस्टे मारता झेत. चली म्हूण म्हाका खेळूंक घेतलें ना काल. धांवडायले म्हाका ताणें पिळून म्हजो गाल. म्हळ्यार भयण परती सांगता, पळयात ताणें पयर एक नवें नवें बॅट मोडलां, फोडून उडयलां आनी तो बेश्टोच झेत मारता. ताका खेळूंक काय येना. आनी हांवें म्हणलें हांव खेळपाक येता, जाल्यार ताणें म्हाका धांवडावन घातलें. कळ्ळें? ताका खेळूंक येना, तो बेश्टोच झेत मारता. म्हजो गाल ताणें पिळ्ळो आनी म्हाका धांवडावन घालें. ताजेर भाव कितें म्हणटा पळयात. म्हाका हाड बॅट आनी ताका हाड बावली. बॅट बॉलाक मारतना बावली बगलेक बसतली. बॅट म्हाका व्हड, बावली मोटी आंगान. खेळ खेळून दोगांय आमी रावतली मोगान. आतां भावाक कळ्ळें, आमी दोगांयनी कागाळ केल्या, भाव आनी भयणीन. जर पापाक कळत जाल्यार पापा कितें म्हणटलो, तुका बॅटूय नाका आनी ताका बावलीय नाका. तुमी दोगां ओगी बसात. म्हणून तो आतां नमतें घेता आनी म्हणटा, म्हाका बॅट हाड आनी ताका बावली बी हाड. बॅट बॉलाक मारतना, पळयात, बॅट बॉलाक मारतना बावली हाड. ही बॅट बॉलाक मारतना बावली बगलेक बसतली, म्हणजे वांगडाक बसतली. बॅट म्हाका व्हड, बावली कशी आसा? मोटी आंगान. तर आमी दोगांय खेळ खेळून रावतली मोगान. आवडली कविता भुरग्यानो? आतां आमी कविता गावया.
गोरी धवी ल्हान हालयत रावता मान सुंदर रूपान बावली हाड्रेसान बावलेक हांव न्हाणयतलें शाबू लावन धवो साडी धवी न्हेसयतलें पोलको नवो नवो पयरेके बावलेचे तुवें मोडलें मगो कान बावली तिका नाका म्हाका बॅट जाय रे सान गेम क्रिकेट खेळची आसा इश्टा वांगडा म्हाका बॅटाक लागून पापा म्हाका लज करूं नाका पयर ताणें फोडलें पापा नवें नवें बॅट खेळूंक ताका येना पापा बेश्टें मारता झेत चली म्हूण म्हाका खेळूंक घेतलें ना काल धांवडायलें म्हाका ताणें पिडून म्हजो गाल म्हाका हाड बॅट आनी ताका हाड बावली बॅट बॉलाक मारतना बावली बगलेक बसतली बॅट म्हाका व्हड बावली मोटी आंगान खेळ खेळून दोगांय आमी रावतलीं मोगान खेळ खेळून दोगांय आमी रावतलीं मोगान. बरें तर भुरग्यांनो, कविता गावपाक शिकात आनी बरोवन लेगीत काडात. समजलें न्ही? देव बरें करूं.